मोगाळ गोंयकार बाब म्हयन्याचो कशें तुमी सगळीं बोगार आहाय मोगान भोंव आहाय. फ्रेंड्स, आयचो व्लॉग स्टार्ट कसलो पयलें तुमकां सांगता. सांगपा म्हळ्यार कितें आहा जाणा तूं, आतां गोंया भरपूर पॉलिटिक्स बेगीन आहा, बेगीन इलेक्शनां लागीं येवपा आहा न्हू, ते तुका चड हें जाता. सो आतां जायते मिनिस्टर हे पार्टी सावन ते पार्टी उड मारतले, आपणा तिकेट जाय आनी तें तें आनी तितूंत मोदें आरजी आरजी पार्टीगे मोदें तेंगे ती हें जालां, सम मेंबर हें जालां, तेंगे इशू जाला. आनी हांव तेंका सांगत दिता आरजीपी मेंबरां मेंबर आनी आमगे आरजी मनशां आहाय तेंकां सगळें, तूं मात सेपरेट जाताय काय म्हूण दुसरें चोयताय. कित्याक न्यूजाचे जायत पोस्ट चोयले आनी मनोजान बी जायत पोस्ट घायले एशें अशें म्हूण. आतां दुसरे दुसरे कोण बीजेपी काँग्रेस हे सगळे आतां रेडी जाले, कळ्ळें तुका. सो एशें कोन्न जालें जाल्यार आमकां फुडारा आनी गोंय सांबाळपा जावपाना. सो आमी झगडोपा जायना, बरे भशेन रावोंक जाय. आनी हो ब्लॉग काडटा, सगळे मोगान रावया गोंयकार आमी, आनी गोंयकारान एकमेकां समजूंक जाय. आनी जाता कोणाक चूक जायना, सगळ्यां कडेन चूक जाता. सो व्हिडियो काडपा ना म्हूण आहलो पूण काडलो, कित्याक हे न्यूज चोयताय, न्यूजाचे केसो केसो व्हिडियो घाताय आनी लोकांक पिशां काडूंक सारकी आवयस. आनी कितें आहा तें तुमी भितरल्यान हें कोरया. आनी आमकां जाय हे पाटी आरजी येयलोली. आनी कित्याक तामिळनाडू चोय तेणें आपणें सरकार घडलो, तशें गोंया बी आरजी घडोय. ओके, बीजेपीन आमकां सगळ्यांक पेजे लायले. ओके फ्रेंड्स, आनी हो व्हिडियो तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय आनी कोण कमेंट्स माराय, वायट कमेंट्स मारनाकाय. ओके फ्रेंड्स, आनी कमेंट्स मान दुसऱ्यां सकयल उडयनाकाय. ओके फ्रेंड्स, मोग आसूं. आनी हो ल्हानसो ब्लॉग चोयलो म्हूण तुमकां सगळ्यांक काळजाचो एक लायक, देव बरें करूं.